नमस्कार. आज हांव तुमकां एक विंद्राल काणी सांगता. एक आसे बुर्क विंद्राल काणी. एक घरांत एक विंदूर आशिल्लें. तें विंदूर डेली नित्य खाण सोदून भायर येता आशिल्लें. एक दीस ताका भयंकर पोटाबूक करता आशिल्लें. तावळी ते घरांत ते कडेकड भोंवता खावू कशें लासबा म्हणून सोदिता आशिल्लें. ते एक कुडा भितर गेले तावळी ते कुडांत पळयलें एक व्हड कुक्की दवरला. ते कुक्के भितर भोर न्हू जोळ पळयल कुडे हें विंद्राक बारी आशे जाल्ले. ते जोळ खावूं आपणान म्हूण लेकून ते कुक्केले गेल्ले आनी ते कुक्केक व्हड एक वट्ट काडलें. वट्ट्या भितरी रिग्गून जोळ खावू सुरू केलें. खाल्ली कितले म्हळ्यार ते विंद्राल पोट फुग्गून व्हड जावन गेलें. वापस भायर येवया म्हूण पळयतना ते बुट्टीक काडलेलो वट्ट सान जावन तांतू सिरकून पडलें. तावळी तें विंद्राक कळ्ळी आपणान कसो करचें म्हणून. तावळी रडू सुरू केलें. थंय तावळी एक सॉस येयलें. त्या सॉसान म्हणलें कसलें रडता म्हणून. तावळी म्हणलें हांव हे बुट्टे भितर सिरकून पडलां पळय, हांव हे कुके भायर कशें येवचें म्हूण निमगिता. तावळी ते सॉस ताका म्हणटा तितले वे आज रात्री हे बुट्टे भितरी न्हीद दे. फाल्ले फांतेरी तुवें पोट होवपा सान जावन आसता. तावळी हाजे भितरच्यान भायर येवत पडलें म्हणून सांगता. तावळी विंद्राक दिसता वय हांण सांगिल करेक्ट. हांव आज रात्री हांतू राबून सोडटा म्हणून थंय न्हिदता. फाल्ली जाल्यार तावळी ते जोळा बुट्टीच्यान भायर येवका म्हूण आलोचन आशिल्लें विंद्राक जोळ पळोवन आशी जाता. आनी थोडें खावन सोडया पोटा भूक आसना कशी सकाळ जाल्लें म्हूण लेकून आनी इतलो जोळ खाता. जोळ पाच खाल्लेल्या पेटाका पोट फुग्गून भायर येवूं जायना. वसो आनी न्हिदवया म्हूण वापस न्हिदता. त्या घरांत एक मज्जर आसता. त्या मज्जर येता भोंवता ते कडेकड वता आसतना ते बुट्टेला येतना ताका विंद्राले आंगा वास येता. तावळ लेखता ह्या कुडांत खंयची विंदूर आसा म्हूण कळटा ताका. सोदिल्ल्याल तावळी ताका खंय विंदूर दिसना. तावळ ते लेखता हें जोळा बुट्टींत जो आसकी म्हूण ते हगूर बुट्टेन चोवन पळयल्यार ताजे भितर एक विंदूर न्हिदला. म्हूण सांगून उडून ते विंद्रा धरतनी ताका धरून खावू सुरू करता. विंद्राले जिवार येता आनी ते थंय मोरून वता. हे काणयेचें तात्पर्य कसं सांगाची आमकां मस्त आशे बुरकतन करूनच केदां आशी मिती विरून जातकी जिवार येता तें म्हणून. तुमकां काणी खूश जाला म्हूण लेखता. अनेक काणी वट म्हणल्या. नमस्कार.